कॅमरा आमी 16 लॉन्च करपाचे आसले, AI based cameras on another 26 location. तुमी दोनापाल रोडार पळयतले, हें लोकांक खबर आसपा जाय, तीन तीन कडेन लोकेशनाक कॅमरा आहा. थिंगा ओवर स्पीड जायना. पयलीं कितले एक्सिडंट जाताले? How many youngsters used to go and go at very high speed? Normal people used to go at very high speed. आता थिंगा स्पीड कमी जाला कित्याक immediately challan goes to the house on that respective address. अशे 26 important location to start with. हे जेन्ना स्टार्ट जातले, लोकांक ऑटोमॅटीक संवय जातली स्लो वचपाची. कोणा फास्ट वचपाक मेळपाना, so that will control accidents to a big extent. But we are launching it from 1st of July because I have told my department, just don't launch it for sake of launching 16. लोकांक पयलीं अवेअर कर. Suddenly people will get challans at the house, हिंगा over speed. So let people be aware, उमके उमके जंक्शनाचे कॅमरा आहा, आमकां फास्ट वचपाक मेळना. तुमी दोनापाल म्हणटा पळय, ते फोर व्हिलराची स्पीड आहा. टू व्हिलराची स्पीड थंयसर लिमीट बरयल्ली ना, तरी आसतना फायनी येता. Yeah, because once you exceed limit जातलेच न्हू. स्पीड लिमीट थंयसर खंयच्याच हेचेर स्पीड लिमिटाचेर सायन बोर्ड ना थंयसर टू व्हिलराचेर. हांव ते चवकशी करून घालपा लायता या. आनी मेसेज.